नमस्कार, हांव राजदीप नायक। आमचे काणी नवे युगाचे हे तियात्र आनी नाटक हाजो संगम आशिल्लें तियाटक आमी फोंडेचो आनी पणजेचो कला अकादेमींतलो शो जैतिवंत हाऊसफुल करून आतां आयज 28 तारखेक सांखळेच्या रवींद्र भवनान 7:30 वरांचेर येता। हो व्हिडिओ इतल्याच खातीर कारण ज्या पद्दतीन आमकां रिस्पॉन्स मेळपाक लागला त्या भितर हांव देव बरें करूं म्हणटा सांखळेकारांक आनी त्या वाठारांतल्या लोकांक। आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हटल्यार एक स्कूल श्री सांदीपक हायस्कूल कासरपाल हे अख्खें स्कूल तियाटक पळोवपाक येता। हो व्हिडिओ इतल्याच खातीर की कितलेशेच पेरंट्स कितलेशेच टिचर्सां खातीर हांव एक विनंती करता, हे तियाटक तुमकां जर पळोवपाक जाय आनी तुमच्या वाठारांतल्या भुरग्यांक तांच्या पालकांक मॅनेजमेंटाक दाखोवपाक जाय जाल्यार ऑर्गनायझरांनी मुजरत येवन थिएटरान ह्या तियाटकाचो ह्या संगमाचो प्रयोग पळोवचो काणी नव्या युगाची। कारण हातूंतल्यान नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी हाज्या भितर कितें कितें आसा, कितें येवचें, आपलो भुरगो फ्युचरांत बरो घडटलो जाल्यार नवी शिक्षण पद्दत कशी तरेन डिझायन केला हें सगळें हांसयता ह्या तियाटकांतल्यान आमी मांडपाचो यत्न केला। 2 वरां तुमकां हांसयत दवरपाची जबाबदारी आमी घेता। त्याच वांगडा ही शिक्षण पद्दत लोकां मेरेन कशी पावतली हाजी जबाबदारी आमी घेतल्या, तुमी ती लोकां मेरेन पावोवची ह्या उद्देशान हो व्हिडिओ रवींद्र भवन सांखळे हांगासर आयज 28 तारखेक 7:30 वरांचेर हो प्रयोग जावपाचो आसा। तुमकां जर दिसता आसत हो लोकां मेरेन व्हिडिओ पावचो आनी लोक येवचे जाल्यार मुजरत हो व्हिडिओ लायक करात आनी शेअर करात। धन्यवाद। सगळ्या समाजाक दाखोवया काणी नव्या युगाची। नमस्कार, हांव राजदीप नायक। आमचे काणी नवे युगाचे हे तियात्र आनी नाटक हाजो संगम आशिल्लें तियाटक आमी फोंडेचो आनी पणजेचो कला अकादेमींतलो शो जैतिवंत हाऊसफुल करून आतां आयज 28 तारखेक सांखळेच्या रवींद्र भवनान 7:30 वरांचेर येता। हो व्हिडिओ इतल्याच खातीर कारण ज्या पद्दतीन आमकां रिस्पॉन्स मेळपाक लागला त्या भितर हांव देव बरें करूं म्हणटा सांखळेकारांक आनी त्या वाठारांतल्या लोकांक। आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हटल्यार एक स्कूल श्री सांदीपक हायस्कूल कासरपाल हे अख्खें स्कूल तियाटक पळोवपाक येता। हो व्हिडिओ इतल्याच खातीर की कितलेशेच पेरंट्स कितलेशेच टिचर्सां खातीर हांव एक विनंती करता, हे तियाटक तुमकां जर पळोवपाक जाय आनी तुमच्या वाठारांतल्या भुरग्यांक तांच्या पालकांक मॅनेजमेंटाक दाखोवपाक जाय जाल्यार ऑर्गनायझरांनी मुजरत येवन थिएटरान ह्या तियाटकाचो ह्या संगमाचो प्रयोग पळोवचो काणी नव्या युगाची। कारण हातूंतल्यान नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी हाज्या भितर कितें कितें आसा, कितें येवचें, आपलो भुरगो फ्युचरांत बरो घडटलो जाल्यार नवी शिक्षण पद्दत कशी तरेन डिझायन केला हें सगळें हांसयता ह्या तियाटकांतल्यान आमी मांडपाचो यत्न केला। 2 वरां तुमकां हांसयत दवरपाची जबाबदारी आमी घेता। त्याच वांगडा ही शिक्षण पद्दत लोकां मेरेन कशी पावतली हाजी जबाबदारी आमी घेतल्या, तुमी ती लोकां मेरेन पावोवची ह्या उद्देशान हो व्हिडिओ रवींद्र भवन सांखळे हांगासर आयज 28 तारखेक 7:30 वरांचेर हो प्रयोग जावपाचो आसा। तुमकां जर दिसता आसत हो लोकां मेरेन व्हिडिओ पावचो आनी लोक येवचे जाल्यार मुजरत हो व्हिडिओ लायक करात आनी शेअर करात। धन्यवाद। सगळ्या समाजाक दाखोवया काणी नव्या युगाची।